कामा जाऊन आशिल्ले कामा सगळीच जाल्ली कामा सगळे तुमचो सरपंच बाब आशिल्लो एक सरपंच आशिल्लो शिवानाईक तेणे सगळीच कामां बरी अशी गेल्ली पण थोड्यांच्या मनांनी अशें आशिल्लें की आपूण सरपंच जावचो आनी आपूण त्या खुर्चेर बसचो अशें म्हणून सगळ्यांचें मन आशिल्लें ओके त्या खातीर तो अविश्वास ठराव जालो म्हणजे अशीं कितें कामां जावपाचीं आसा जी तुमकां आतां कामां करपाक जाय म्हणजे तुमचेर जबाबदारी पडल्या उपरांत फुडलीं 2 वर्सां आसा पयलो म्हणटा ती आमची बिल्डींग आसा तेजे आमी बूक आवट प्रपोजल घातले आनी ह्या आतां परत आमी प्रपोजल घातलेलो आसा तेजेर बिल्डींगेचेर हे पंचायतीचे आमच्या सो आमी तो प्रपोजल फॉलो करतलो आनी पंचायत जी बिल्डींग आसा ती आमी एक बरे भाशेन बांदतले आनी जे यूथ आसा ते आमचे मोस्ट ऑफ इम्पॉर्टंट ते आसा ते की आमचे यूथ युथाक जे आमचें काम जे आसा ते कामाचे बाबतीन नाल्यार आनी कितें जे आमचे इंडिविज्युअल स्टडीक्स नाल्यार आनी कितें आनी कितें आसा ते त्या बाबतीन जर आमी आसा जाल्यार युथाक आमी एक एनकरेज करपाक आमी कितें तरी फुडें करूंक सोदता ही पंचायत आतां कोणा कडेन आसा बीजेपी कडेन आसा काय कोणा कडेन आसा बीजेपी कडेच आसा सद्या पूण अशें पॉलिटिकली कांय ना पूण आमी आसा ते सगळे आसा ते थंयच आसतले आमदाराचो कसो कितें सपोर्ट आसा आमदाराचो आमचो आसतलो सपोर्ट कांयच हें ना इशू ना फस्ट ऑफ ऑल थँक्स म्हाजे सगळे जे मेंबर आशिल्ले तेंच्यांनी जे वोटींग केले ना वोटींग केले तेंचे सगळ्यांचे थँक्स आतां जर हांव सरपंच येयला जाल्यार आमी सगळे विश्वासान रावून काम करतले सगळ्यांक मेळोन काम करतले ही जी आमची थोडी पेंडींग कामां आसा जी 14 फायनान्स कामां आसा जी आनी पंचायतीची थोडी कामां आसा पंचायतीन घेतिल्ली कामां आसा ती आमी सगळीं वांगडा मेळोन कामां करतले अशी म्हाका इच्छा आसा आनी ह्या इच्छेक हांव 100% रावतलो आनी सगळ्यांक घेवन वांगडा वयतलो ओके आमचो MLA आसा पांडुरंग मडिकर तो सदांच आमच्या हृदयान आसतलो सदांच तो आमकां म्हाज्या माथ्यावर आसतलो आनी सदांच तेजे आमी तेजे कडेन कामां घेवन वयतले तेन्ना आमी सगळे मेंबर वांगडा वचून तेजे कडेनसून कामां करून घेतले अशी म्हाजी इच्छा आसा आनी हे इच्छेक हांव पूर्णपणे सहभागी जातलो थँक्यू बाब तुमी डेप्युटी सरपंच एज अ बिनविरोध येयल्ले आसात तुमी कितें सांगपाक सोदता हेजेर सगळ्यांक पयलीं सर आमी 9 मेंबरांचे देव बरें करता काळजाच्यान हय आनी सगळ्यांक चड आमचो कायतान पो आसा तेणी फॉर्म भरलेले तेणी एक शब्दान म्हाजे उतराक तेणी फाटी घेतले तेन्ना तेजेय हांव चड बरें करता आनी जें कितें काम सरपंचा कडच्यान करून घेवंक जाय ते सगळे वांगडा 9 मेंबरांक घेवन हांव काम करूंक शकता ओके देव बरें बाब तुमी आतां पयलींचे सरपंच आसले तुमचेर अविश्वास ठराव वाडलो कित्याक कामां जावन आशिल्लीं काय कित्याक तशें पळयत जाल्यार आमी कामां भरपूर केल्लीं आसा हेजे पयलून जे सरपंचांनी काम केल्लीं तेजे पेक्षा चड कामां हांवें केल्यात आनी जो हो प्रसंग आशिल्लो आमचो कोविडाचो त्या टायमार तर आमी आमच्या सगळ्या गांवच्या लोकांक भरपूर हेल्प केल्या जो जो 22 लाख रुपयांचे मटेरियल तितूंत ग्रॉसरी आसत सॅनिटायझर आसत जावं वेजिटेबल जो जो 22 लाख रुपयांची ग्रॉसरी आमी लोकां कडेन फ्री ऑफ कॉस्ट दिली लोकांची घरान घर पावली प्रत्येक पंच मेंबरा कडेन आमी ही पावली आनी तेणी सगळ्यांक डिस्ट्रिब्युशन केली म्हाजे काळान हांवें ही सगळीं कामां केल्लीं आसा प्लस मागीर तेका हे भाजी रोवपाक तेंकां पायपलायन घालून दिवपाक कंपनी कडल्यान हांवें रिक्वेस्ट करून तें काम करून दिलें 2-3 वाड्यांनी हांवें स्टेज बांदून दिल्यो देवळा फुडल्यान स्टेजी बांदल्यो तेजे नंतर हॉट मिक्स तेजे नंतर हें आतां समोर दिसता ती कॅबीन ती कॅबीन करून दिली पंचायतीक तेजे नंतर आमची कामां कांय अडोवन उरलेलीं आसा 1-2-4-5 फावटी आमची फायली 14 फायनान्साच्यो फायली आमगेल्यो अडोवन उरल्यो कांय तांत्रीक कारणां आसता त्यो हें जाल्यो तितूंत मदींच इलेक्शन येयलें MPची इलेक्शन आसूं तेजे नंतर तुजें हेजें ZPची इलेक्शन जालें हें कोड लागले कारणान कांय कामां आमची आडोवन उरलेलीं आसात तीं जातलीं कामां आमी भरपूर केल्लीं आसात तसोच पयसोय ते प्रमाणे जो पंचायती कडेन उरो जाय तेजे पेक्षा जास्त पयसो पयशांची विल्लेवाट खंयच लावना हांवें जी कामां केल्लीं आसा जास्तीत जास्त भायल्यान डोनेशन मागोन कंपनी कडल्यान डोनेशन मागोन आमी काम केल्लीं आसा आमदाराचो कसो कितें सपोर्ट आशिल्लो आमदाराच्या आमदार वायट न्हू आमदारान हेजे पयलून म्हाका भरपूर सपोर्ट केल्लो आमदारानूच म्हाका सरपंच केल्लो पयली पंचायत आमदारा कडेन आशिल्ली काय आमदारा कडेन आसा आजुनी ही आमदारा कडेनूच आसा पंचायत आजूच जर आमचो सरपंच जालो तोय आमदाराचोच सरपंच आसा आमदाराक हांव कांयच दोश दिना
आमदाराच्या कानाक वचून काही पंच मेंबरांनी फुसफूस केली, काही जे गडोना हे त्याच्या कानाक वचून घातले. एग्जांपल मटेरियल दिल्ले पळय न्हू, ते मटेरियल सगळ्या लोकांक दिल्ले, सगळ्या पंचा कडेन दिल्ले, पूण हेच ताका वायट तरेन वचून सांगले पंच मेंबरांनी. दोग पंच मेंबर आहा तेणी वायट तरेन सांगले कारणान ताका ते विश्वास पडलो आनी तेणें म्हाका उतर सकयल देंवपाक लायलो. पूण म्हाका आमदारा विशीं कांयच उलोवपाचें ना आनी वायट हांव कांयच म्हणना, कारण तेणेंच म्हाका एकदां सरपंच केल्लो आसा. दुसरी गोश्ट आसा, जे कोण पळय सांगता वचोन तेज्या फुड्यान रावंक जायना. डॅवलॉपमेंट हो आमी भरपूर केल्लो आसा आनी हेजे फुडेंय तुमकां हांव आश्वासन दिता. हांव जरी पंच म्हणून ना, सरपंच पंच म्हणून आसा, सरपंच म्हणून ना जाल्यार पासून हो सरपंच आसा तो सर्वानुमते पास जाल्लो आसा हें आतां तुमकां दिसलेलें आसा. सिक्स वोट, 9 पैकी 6 वोट आयज आमच्या चंद्रशेखर काणकोणकाराक दिल्ली आसा सगळ्या पंचांनी. हो पंचांचो निर्णय आसा, कारण जो तुमी हेजेर खूश आसा. आमी हेजेर आमी खूश आहा. आमी चंद्रशेखराक मुद्दम हांगसर निवडून दिल्लो आसा. जो फोटींगपणां करून जो आपूण हांगसर हें करपाक करी मडगेकाराक फोटींगपणां सांगून आपूण सरपंच जावपाक करी, तेजो नायनाट हांगसर जाल्लो आसा ही म्हाका उमेद आसा.